Incomplete roadworks have been a persistent issue in the state. While authorities are quick to dig roads for various purposes like lakes, sewerage lines, the restoration of these roads is often neglected. Here's a recent example from Naveli where a small excavation has left nearly half the road unusable. आज आम्ही असत ते नागमोडे असत आणि नागमोड तुम्ही आज पाटल्यान पळयतात की जे शिवरेजी खातीर जे चेंबर बांधपाचे काम असले हे काम कंप्लीट झाले जाल्यार वर्सभर झाले पण हांगा जो बारके होल असला तो आता पळय जाल्यार आख्खो रोडू घेऊन गेले कडेन आसा हांगा फक्त कस आडाडून घालतात पण त्याच कुशीच्यान जो रोड असा वो कोसळत गेले कडेन आसा जेन्ना हे चेंबर जेन्ना बांधतात तेन्ना ही सॉयल जी आसा ही कसाळ जमीन आसा आनी ही टेस्ट करपाची आसली की कितपत ह्या सॉयलाक जाय पडट म्हणटे पूण हांगा कॉन्ट्रॅक्टर आपल्या जाय तशें करतात येतात डिगींग करतात कितें आसतें बसयता वयतात पूण सायडीच्यान कोसळता हें पळोवपाचें कोणें आज पळयल्यार 4 मिटरांचो जो रोड आसा वो आतां 1 मिटर उरले कडेन आसा 3 मिटर रोड आसा वो ऑलरेडी कोसळून गेले कडेन आसा मदीं चेंबर आसा म्हणटरी हेजेर ऑथॉरिटी म्हण ती पळयना हांगा खंय तरी ऑथॉरिटीन पळोवपाक जाय आतां थोड्या दिसांनी आज मेयाच्या 1 तारीख आनी थोड्या दिसांनी जुनाच्या 5 ते 6 तारखेर इस्कॉल कॉमेस जातले ह्या भुरग्यांनी येवप कशें भुरग्यां येवपा सोड फाल्यां हेवटेन जर कितें जालें फायर ब्रिगेड आनी एम्बुलेंस सुद्दां येवपा ना ही जर एम्बुलेंस येता जाल्यार हांगच्यान जो जर 6 ते 7 किलोमिटर घुवान हाडची पडटली एम्बुलेंस आनीक फायर ब्रिगेड म्हणून हांगचे गांवचे लोक आसा ते मागतात की बेगीच्या बेगीन पावस येवचे पयली हे काम कंप्लीट करचे आनी लोकांक रिलीफ दिवचे म्हणून हांव ह्या गांवचो नागरीक आनी हो नागमळ म्हणल्यार मुगलो वाडो बरोबर हांव स्वता हिंग भाजी करूंक येवपा येता आनी हे नाटक चयन मुकडे 30 काडूंक जायना पयलीं धाकटो असो खड्डो आसलो धाकटो असो मागीर ते पकडत गेले आनी होच रस्तो काबार जायन 3/4 काबार जालो आनी आतां थोड्या दिसांनी आमगेले इस्कॉल स्टार्ट जातले आनी आतां पावस येवपाक बुगले पावलो ऑलमोस्ट आतां अर्द माई जाता म्हणल्यार पावस स्टार्ट जातलो मागीर हे पावसाक काम करूंक मेळपा ना आनी दुसरें म्हणल्यार आतां कोड ऑफ कंडक्ट आसा हे कोड ऑफ कंडक्टा लागून हे काम बरें करपा ना ते हातीन घेवपा ना म्हणटच हांव कितें म्हणटा फाल्यां भुरग्यां इस्कुला वयतले येतले त्रास जाताय ते त्रास जावपाक जायना तेज्या पयलीं हें काम जावपाक जाय पूण हे 6 म्हयने अदीक जाले हे कामाक तुमी हातूंक आयलना येताय चयताय सर्वे कोताय वयताय सॉयल टेस्टींग पसून केल्लें जाल्यार म्हाका खबर ना कित्याक ही सॉयला खातीर कसळत वयता भितर हे शिवरोजी काम करता शिवरोजीचें काम आजुनी हो कसळत आसा चोय पयलीं आसलेलो एक 1/2 मिटर आसलेलो तो आतां चोय आख्खो रस्तो 3/4 काबार जाला आनी हायचे वयर उलोवपाक कोण मुखार सो नाय सगळ्या रस्ते यूज करपाक जाय पूण रस्ते आडकोड जात ती कोण मुखार सो नाय सो कित सांगपाक सोदता तूं गव्हर्मेंटान असो मेन म्हणटी एसेन्शियल सर्विसीस पळय हाय तेका पयलो आपलो धोड लावपाक जाय आनी एसेन्शियल सर्वीस प्रोवायड करना जाल्यार दुसऱ्यो आनी कितें करतलो गव्हर्मेंट खंयचोय गव्हर्मेंट जावं तूं हांव हो गव्हर्मेंट तो गव्हर्मेंट म्हणून नांव कळना पूण एवरी गव्हर्मेंट शूड टेक इंटरेस्ट इन द पब्लीक वर्क रमेश नायक राऊत सुभाषिश गोवेकर संगीता ओली फॉर गोवा 365